तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस दिवं. मोगाच्या भावा भयणीनो, आदल्या हप्त्यांत हांवें तुमकां लितुर्जीक वर्सा विशयांत इल्ली शिकवण दिल्ली. ह्या लितुर्जीक वर्साच्या विविध काळा मारिफांत कशें आमी देवाक हरसूंक जाय, होगलाप दिवंक जाय, आनी त्या मारिफांत देवातावन आमी कशें कुरपा जोडून घेवंक जाय म्हणलें हांवें तुमकां सांगलें. आनी ह्या लितुर्जीक वर्साचें बुनयाद जावन आसा पास्कांचो मिस्तेर. मोगाच्या भावा भयणीनो, आज लितुर्जीक गीत संगीता विशयांत आमी इल्लें शिकाप जोडया. आयचो लिसांव जावन आसा लितुर्जीक गीत संगीत. मोगाच्या भावा भयणीनो, लितुर्जी जेजूची मिस्तीक कूड जावन आसच्या पवित्र सभेचें अधिकृत मागणें जावन आसा. लितुर्जी मारिफांत आमी देवाक हरसितांव, होगलाप दितांव, आराधन करतांव आनी आमचें उणेंपण वळखून घेतांव. लितुर्जी गीत संगीत मागणेक सांगात दिता. मागण्यांक सांगात दिवच्या गीत संगीतांती मागण्यांचो स्पिरीत आसूंक जाय. जर गीत संगीतांत हो मागण्यांचो स्पिरीत आटापून आसा, त्या गीत संगीताक लितुर्जीक गीत संगीत म्हूण आपयेत. पवित्र सभेची लितुर्जी मागता आनी शिकयता. त्या खातीर लितुर्जीक आनी लितुर्जींत वापरचें गीत संगीतांनी आमकां मागोवंक शिकोवंक जाय. जे द्वारी शिकोवंक जायना तें गीत संगीताचे भाशेन शिकोवंक जाय अशें आत्मीक कुरपा आपणावंक जाय. सा आगोस्तीन म्हणटा, जो कोण गायता तो 2 फावटी मागणें करता म्हणून. गीत संगीत लितुर्जीक आधारी जावन आसा. ह्या खातीर गीत संगीत लितुर्जीतावन वेगळें करूंक जायना. मोगाच्या भावा भयणीनो, लितुर्जीक गीत संगीताचो उद्देश कितें? पयलें, देवाची महिमा आनी मनशाचें पवित्रपण. लितुर्जीक गीत संगीता मारिफांत आमी देवाक महिमा पाटयतांव आनी ह्या वरवीं आमचें जिवीत पवित्र करतांव. दुसरें, सामुदायीक संगीत. जर तर अख्खी समुदाय एका ताळयान गायता, ताच्यांनी वर्तें भक्तीपण दुसरें ना. आमी सामुदायीक संगीताक महत्व दिवंक जाय. तिसरें, लितुर्जीक संगीताचें घन सांबाळचें आनी जें कितें लौकीक वा अपवित्र तें निर्बंदीत करचें. ह्या वरवीं पवित्र सभा आशेता लितुर्जीक गीत संगीत ताच्या नियंत्रणाक आसूंक जाय म्हणून. चवथें, लितुर्जीक गीत संगीता मारिफांत पवित्र सभेची सतां उगडापी करूंक जाय. पांचवें, गीत संगीत लितुर्जींत आटापून आसच्यो घूट उगडापें करता. लितुर्जीक गीत संगीता मारिफांत लोकांची काळजां मनां एक जातात आनी पवित्र सभेचो एकवट घट जाता. जर तर लितुर्जीक गीत संगीत आमच्या लितुर्जीक सहाय जावंक जाय, तेन्ना ह्या लितुर्जीक गीत संगीतांत थोडी नियमां आसात आनी ही नियमां आमी आमच्या मोतींत दवरून घेवंक जाय. खंयची ती नियमां?
पयलें, जे कोण लितुर्जीक गीत संगीतांत पात्र घेतात, प्रत्येक सावन गीत संगीत घडणार, वाजंतरां वाजयतली, गीत संगीताच्यो डिरेक्टर आनी गायनां गायतली. हांचे वास्तवीक जिवीत आदर्श जावन आसून तांणी एक भक्तीभरीत क्रिस्तांव जिवीत जियोंक जाय. दुसरे नियम, तांचे आत्मीक आनी नैतीक जिवीत आदर्श जावन आसून तांणी तांकां गरज आसची गीत संगीताची तरबेती जोडूंक जाय. तिसरें, जे कोण गीत संगीत घडयतात तांकां लितुर्जीचे इतिहास, धर्मशास्तीर आनी प्रायोगीक संगत कळीत आसूंक जाय. सांगाताच लितुर्जीक संगीत आनी वाजंत्राची फावो ती तरबेती तांणी जोडूंक जाय. चवथें, वाजंत्रां वाजयतल्यांक लितुर्जी विशयांत फावो ती जाणवाय आसूंक जाय. पांचवें, कांतारां गायतल्यांक कांतारांचो अर्थ कळीत आसूंक जाय आनी कांतारां गायतना फावो तें पवित्रपण पाळूंक जाय. लितुर्जीक कांतारां गावचें मजेक न्हय, बगार आमचीं काळजां आनी मनां देवाक अर्पुंचे तसलें वातावरण आसा करूंक. सवें, जे कांतारांक दियेसचे गवळीची परवणगी ना, तीं कांतारां लितुर्जींत वापरूंक जायना. त्या खातीर कांतारां घडयणाऱ्यांनी खड्डाय जावन दियेसच्या गवळीची परवणगी घेवंक जाय. सातवें, वाजंतरां वाजयतना एक मीत आसूंक जाय. लोक वाजंतरां आयकूंक मिसाक येनात, बगार गायनाद्वारे आमकां परगट जावचें देवाचें उतर आयकूंक येतात. असलें वातावरण आमी इगर्जेंत आनी कांतारां मारिफात रचूंक जाय. आठवें, पवित्र सभेन आडवरलेलीं वाजंतरां लितुर्जींत वापरूंक ना. प्रोटेस्टंट वा इतर धर्मांत घडयलेलीं कांतारां आमच्या लितुर्जींत वापरूंक जायना. णवें, गायन गायतल्यांनी, वाजंतरां वाजयतल्यांनी आनी संगीताच्या डिरेक्टरान सर्व रितीन भक्तीपण पाळूंक जाय आनी मानसुगायेचें नेसाण न्हेसूंक जाय. आनी 10वें, गायन मंडळी संगीताची सांज गावंक येना, बगार देवाक हरसूंक येता. त्या खातीर तांणी लितुर्जींत पुरतें कार्याळ आनी जागृत वांटेलपण घेवंक जाय. मोगाच्या भावा भयणीनो, ही जावन आसात लितुर्जीक गीत संगीताची नियमां. जर तर ही नियमां आमी आमच्या फिरगचेंत आनी आमच्या क्वायर ग्रुपांत अळवटसितांव तेन्ना खंडीत जावन आमची लितुर्जी पवित्र सभेच्या मोती प्रमाणे, पवित्र सभेच्या चिंतपा प्रमाणे ती मुंदरून वेता. तुमकां समेस्तांक देवाचो आशिर्वाद.